तुझो प्रॉब्लम कितें जालो? म्हजें नांव एलरिक रिबेलो, हांव खारवडचो. काल हांवें फोंडे बस स्टँडा कडेन जे पेट्रोल पंप आसा तितून पेट्रोल घातलेलें. पेट्रोल घालताच चलोवन मातशे वेळान मागीर गाडी बंद पडपाक लागली. कितलें पेट्रोल घातलेलें? सांजचें कशें 4-5 अशें. मागीर गाडी बंद पडपाक लागली म्हणून हांव मॅकानिकाचे फुडें येयलो. मागीर टाकी बी निवळ केली, पेट्रोल बी काडलें. टाकयेन कांयच नाशिल्लो, कचरो बीन कांयच नाशिल्लो, टाकी निवळ आशिल्ली. मागीर फ्यूल कॉक जो आसा तो फ्यूल कॉक चॅक केलो जाल्यार फ्यूल कॉकान कितें भरलेलें आमकां कितें तें कळना, कचरो दिसलो म्हूण तेणें फ्यूल कॉक निवळ करून लायलो, तरी पूण तोच इशू जावपाक लागलो. मागीर तेणें न्यू फ्यूल कॉक घातलो सोमतोच. मागीर गाडी चल्ली बरी. घरा गेलो हांव. घरा वयता तेन्ना वाटेक परत तोच इशू जावपाक लागलो आनी रात जाल्ली म्हूण मागीर हांव तसोच घरा गेलो, फाल्यां येतलो म्हूण. आनी आयज सकाळीं जेन्ना हांव येयलो मॅकानिकाचे फुड्यान तेन्ना मागीर परत तोच इशू जाता म्हण ताका सांगलें. मागीर तो म्हणपाक लागलो चॅक करुया म्हूण. सगळें वस्तून पयलें, सगळें सारकें आशिल्लें. मागीर एक लास्ट उपाय म्हूण तो म्हणपाक लागलो कार्बोरेटर ओपन करून पळोवया म्हूण. पयल्या कार्बोरेटरान तो सगळो कचरो आशिल्लो जो इथनॉल जे शुगर केनाच्यान करता तेजो मागीर तो पावडर जावन उरता तो कार्बोरेटरान आशिल्लो. पेट्रोल विचारलें तांकां पयलीं की इथनॉल घातलें काय जाल्लें? जाल्लेलें. ते म्हणपाक लागले ना कांय मिक्स करूं ना म्हण, इथनॉल मिक्स करूं ना म्हण. हां, पूण पेट्रोल तुज्या सद्याक कार्बोरेटरान इथनॉल मेळ्ळें? हय, इथनॉल मेळ्ळें. आतां सारकी केली? आतां आतां सारकी केली ताणें, क्लीन बीन केलो. हां, नांव कितें तुजें? माझे नाव आदर्श नायक. प्रॉब्लम कितें? प्रॉब्लम कितें जालो? प्रॉब्लम म्हणटा तो गाडी माझी जाली 2-3 दीस जाली खूब बुरबुरता, बंद पडटा. पूण हांव मॅकानिका कडेन येयल्लो. मॅकानिका कडेन येयल्यार तो म्हणपालो गाडयेन पेट्रोलान मिक्स आसा म्हणून. ते ह्या दिसांनी फोंड्यांत घातलेलें हांवें पेट्रोल. आतां खंयच्या पेट्रोल पंपार मिक्सिंग आसा खबर ना, पण गाडी सामकी बंद पडटा, परत बंद पडटा, चलताच बंद पडटा. कितें गाडी प्रॉब्लम कितें हो? कितें जालें कितें जाल्लें तें? काल म्हाज्या वर्कशॉपाचेर एक गाडी येयल्ली, पेशंट गाडी बंद पडटा म्हणून. बंद पडटा म्हणल्यार आमी सदांच पयलू स्पार्क प्लग पयलू चॅक करता. मागीर आमी पेट्रोल चॅक करता तें बरोबर देंवता काय ना तें. मागीर आमी चॅक करता कार्बोरेटर चॅक करता. लास्ट पेट्रोल देवनाशिल्लें त्या गाडयेचें. हांवें पेट्रोल देवना म्हणून तेजी म्हाका दिसलें की टाकयेन उदक गेलें नासतलें म्हणून. हांवें तेजी टाकी क्लीन केली सगळी. पण त्या टाकयेन तेजी कांयच नाशिल्लें भितर. इतली क्लीन आसा तेजी, एक मातयेचो कण सुद्दां तेच्या टाकयेन नाशिल्लो, इतली निवळ आशिल्ली. अजापाची गोश्ट, जे तेजो फ्युअल कॉक आसा त्या फ्युअल कॉकान एका तरेचें जेली कितें आशिल्लें भितर पोनाक कॅप आसता तितून. तें म्हाका तितलें कांय कळ्ळें ना. हांवें काडलें आनी तें उडयलें. उडयतरी तेजो फ्युअल कॉक आशिल्लो तो एकदम ब्लॉक आशिल्लो. हांवें जाय तें ट्राय केली, कॉम्प्रेसराचेर प्रेशर घातलो, एअर मारलें, तो ओपन जायना जालो. म्हणून हांवें ताका नवीन फ्युअल कॉक घातलो. तेन्ना ताचें पेट्रोल देंवपाक लागलें आनी तो गाडी घेवन गेलो वर्कशॉपा वयल्यान. आयज तो मनीस परत येयलो आनी सांगपाक लागलो म्हाका गाडी बंद पडटा म्हणून. कांयच सुचना जालें गाडयेक. बाबा जाता तरी कितें. हांवें जायते इलेक्ट्रॉनीक उपाय करून पळयले गाडयेक, CDI चेंज केलो, प्लग चेंज केलो, जायना जालें. लास्ट हांव शेवट कार्बोरेटर काडूया म्हणलें. तो कार्बोरेटर तो काडलो गाडयेचो. जाल्यार कार्बोरेटर काडीत जाल्यार त्या कार्बोरेटरान एक तरेचे भितर साखर टायप कॅमिकल कशें कितें आशिल्लें. म्हणून हांवें लास्ट टायम एक व्हिडिओ पळयलेलो, असोच कोणी तरी फेसबुकाचेर घातलेलो की पेट्रोलान इथनॉल घातलो म्हणून. जे आमी ते कार्बोरेटरान जेन्ना तो पावडर पळयलो तेन्ना आमकां दिसलें हें तें कितें तरी मिलावट आसा म्हणून हांवें तें पावडर चाकून पळयली. कित्याक इथनॉल म्हणजे तें गोड आसता म्हणून हांवें तें चाकून पळयल्यार तें एकदम स्वीट आशिल्लें. म्हाका दिसता अशे तरेन इथनॉल जर मिक्स करीत पेट्रोलांनी, लोक बावडे लाखांनी पयशे मोडून ज्यो लोक गाडी घेता त्यो गाडयो लोकांच्यो खंय तरी पाड पडटल्यो. आनी जे कोण टायमार खंय पयस कामाक वयता ते लोक ते गाडी घेवन अर्दे वाटेक बंद पडटले आनी ते टायमार म्हाका दिसता कामाक पावपाना. आयज अशें जालां की ह्या 2 दीस जायते लोक म्हाज्या वर्कशॉपाचेर येता, हो सेम प्रॉब्लेम, गाडी बंद पडटा म्हणून. कांयच सुचना खंय कितें जालो म्हणून. म्हणजे अशे तरेन फ्युअल कॉक बी जेन्ना ब्लॉक जातले ते गाडयेचे पेट्रोल आनी देंवतलें कितें. हांव सरकारा कडेन मागता, सरकारान जें मिलावट केलां ह्या लोकांक खूब म्हारग पडटलें. आनी अशें म्हारग पडटलें की लोक जे पयशे मोडून लाखांनी गाडी घेता ह्यो खंय तरी लोकांच्यो गाडयो पाड पडटल्यो. हांव मागता सरकारा कडेन जे तुमी हें इथनॉल जे मिक्स करता ते तुमी बंद करात. ना जाल्यार जे बंद करिना जाल्यार लोक सगळे त्रासान पडटले आनी तेंच्यो गाडयो बंद पडटल्यो. इतलेंच मागता हांव सरकारा कडेन.